सातवें स्थान दोरनेर पोट सातवें स्थान दोरनेर पोटा सोडवणार आनीक एकदां माती खाता उबो करतात खोटांनी सगळेंच ओगोस सोंसता पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता सोमीन वो दोत्तोरी कोवाचो कोणो जमनीर पडून मरोना जाल्यार ताच्यान फळां दिवं नजो पूण मरत जाल्यार सुबां पीक दिता खांदार जोड कुरीस तोकलेर तोकाचे कांटे आंगार लांब ऑगोस आनी वाटेर फातोर मुणे म्हजी चूक हांवें म्हजी वाट नितळ करूंक जाय आसली पयलीं जेजू पडलोलो म्हूण म्हाका खबर आसली आतां हांव गोट दवरून रावल्या फातराक आडलून तो पडलो खूब दूख जाली आसतली म्हजें आंगूय खोडपी कितेंय रोयल्यार पीक जायना आनी कोणल्यार पिकासूय लागना पूण कोणी पडल्यार मात ताचें आंग आनी तोंड मात फुटतलेंच म्हजो भाव वो भयण प्रश्नाक सांपडला तिका म्हजो आदार जाय समजणीचें मोबायल काडीक जाय हें जाणा जावनूय म्हजे कडेन आदार मागतल्या आनी म्हजो सांगात सोडटल्या सगळें हांव खोर काळजान वागलां आनी तांच्या काळजाक गावे गेल्यार आमकां बोगूस काकोत आमची कोर सायबा So